आयज आमी प्रेस आपयल्या वयर सायडीन जे फीश मार्केटा वयर जे लोक आसा न्हू त्या लोकांची प्रेस. तर आमी पयर सी एमाक मेळ्ळे, सी एमाक आमी सगळे मेळ्ळे. मागीर सी एमान कशें सांगलें की आमी राजू कदमांचो प्रोग्राम आहा त्या प्रोग्रामाक तुमचो आमी विशय डिस्कस करुया तेजो म्युन्सिपाल्टी कडेन. आनी तसो तेणें वेळार वेळ काडून आमकां टायम दिवन आमकां विशय थंय डिस्कस जालो. तर चडशे मिनिस्टर बी आसले, आमदार आसले आनी आमचो लोकल एम.एल.ए. आनी एग्रीकल्चर मिनिस्टर रवी नायकू आसलो. आनी तेंच्या फुड्यान सी एमान सांगलें की म्युन्सिपाल्टीक की 2-3 तुमी प्लॅन तयार करा, 2-3 प्लॅन, आनी आमकांय कन्फर्मेशन घेया आनी आपल्या कडेन येया आनी मागीर प्लॅन खंयचो बरो बसता न्हू तांकां मान्य जाता न्हू तो फायनल करुया आनी ते मेकळे करुया. म्हणून आमी सी एमाक धन्यवाद म्हणटा की टायम नासतना तेणी आमच्या खातीर टायम काडलो बिजी शेड्युलान. पूण आमचें काम तेणी केलें अशें आमकां दिसता. आनी डिमांड किती गेलो? कितले आसा? कितले जाण आसा सगळे टोटल आमी वेपारी? 60-65 जाण. आतां डिमांड कितें तुमचो? डिमांड म्हणल्यार आमकां म्युन्सिपाल्टी कितें सांगता की आमकां थंय घालता वेजिटेबल मार्केटान. पूण आमी सी एमाकूच थंय सांगलें की आमकां ती प्लेस आसा ती सोयस्कर ना, थंय आमकां बिजनस जावचो ना. आमी सांगलें की रॅम्प आसा पळय हो, ह्या रॅम्पाक आमकां तुमी रॅम्पार सारको अलॉटमेंट करा अशें आमी सांगलें. आतां 3 तुमकां तेणी ऑलरेडी दिले, ऑप्शन दिले. तेणी म्युन्सिपाल्टी सांगलें तुमी 3 प्लॅन करा आनी आपल्या कितले दिसा टायम दिलो तांकां? कितले दिसा टायम टायम? दिवना, टायम दिवना. पूण सद्या तुमी आतां दुकानां चालू आहा काय बंद आहा? आमची दुकानां चालू आसता. आमची 3 दुकानां दिसांनी तुमी भायर सरा सांगलेलें. सांगलेलें. मागीर ते सी एमाची मिटींग जाली पळय न्हू, मागीर हांवें सी ओ घेताले तुमी ती इलेक्शन नोटीस मारल्या पळय तिची कितें ती म्हणून सद्या व्हडलो सी एमान सांगलें न्हू. अशें म्हणून ते सी ओन सांगलें. आतां केन्ना पर्यंत सॉल्व जातलें अशें काय ना पयलीं आतां म्युन्सिपाल्टी प्लॅन कर म्हणटा न्हू. प्लॅन केल्या उपरांत सी एमा कडेन वयतलो, सी एम मागीर फायनल करता. सपोज तिनूय पर्याय जर तुमकां मान्य ना जाल्यार फुडें कितें? तिनूय पर्यंत आमी आमचें हें येतलें न्हू, ओपिनियन दितलो बाबा आमकां 2 मान्य आहा. खंयचो रॅम्पार एक आनी आमी एक सकयल बेजमेंटान फिक्स मार्केट शिफ्ट केला पळय न्हू तेंच्या ऑपोजीट आमकां 2 पर्याय मान्य थंय बरें. सगळ्यांक मान्य आहा. आमी ते पळय सी एमाकूय सांगलां आनी म्युन्सिपाल्टीकूय सांगलां आमी. खंयचो पर्याय करता तो फिक्स आसचो अशें म्हण आसा? फिक्स आमचो हो हांगा परत आनी चेंज जावपाक येना. ना चेंज जावपा जाय. थंय कितें जालां सकयल आमी सकयल गेल्यार आमकां मागीर तें टॅम्पररी जातलें आनी हांगासर दिलो न्हू आमी हांगा परमनंट जातलें. तुमची ह्या जाग्याक प्रायोरिटी आसा ह्या जाग्यार आमची पार्टी पूण हांगा मार्केट आनी भरता. आमकां आमचो लोकल मिनिस्टर आसा न्हू तेणें सांगलें आनी म्युन्सिपल कावन्सिलराकूय तेणें सांगलें की हांगा तेंकां घालया, वेवस्थीत प्लॅन करात आनी हांगा घालया हें सांगलें आमकां. रवी हय आमी पयलीं ताका मेळ्ळे सी एमाक मेळचे पळय तेंकां मेळ्ळे. आनी सी एम तेणी रवी कडेन मिटींग म्हणजे कितें आहा CP आसलो, डेप्युटी कलेक्टर आसलो आनी CO आसलो. तांच्या फुड्यान तेणी आमकां एश्युरन्स दिलें की तुमकां सगळ्यांक हांगा घालता. मागीर दुसरे दिसा अचानकूच कितें जालें कावन्सील येयलें आनी आमकां मागीर तुमी सकयल करा. आमी म्हटलें आमकां 5 हांगा घालता म्हणून आनी तुमी आतां कशें आमकां आमकां मागीर तें मान्य ना. सो आतां विशय सुटाव जातलो अशें दिसता न्हू. सी एमान लक्ष घातला म्हणून 100% जावपूच जाय.